आज सुवार्तेंतली भास भोळावची वा बुजावणेची. सुवार्तेंत जेजूचीं उतरां एक दैवीक आपोवणें आनी एक दैवीक इच्छा सांगाता सांगाता व्यक्त करतात. कुर्साच्या मरणाक आपणाकच ओपून दिवंक आसचो जेजू आपल्या शिसांक ह्या महान मिस्तेराक फूड करूंक शिकयता. मनशाक आसताच्या तांकां हे दिशेन विशेश बुजावन धैर्य आनी बोगणांची गटाय गरज आसा तें तो जाणा. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक आनी हांव वेता थंय वेची वाट तुमी जाणात ह्या उतरांनी तो आनी मुखार शिसां संगी आतां आसचे परी आसचो ना आनी तो खंयसर तरी तांचे तावन पयस वेता तें स्पश्ट जाता. तरी ह्याच उतरांनी आपल्या शिसांनी आपणा संगी आसूंक जाय आनी आपूण वेता थंय वाट धरून येवंक जाय म्हणली इच्छा व्यक्त जाल्या. तेच परी जेजूचीं उतरां तो आसचे कडेन आसूंक आनी तो वेचे कडेन वचूंक एक आपोवणें. तोमासान जेजूक केल्लें सवाल हर एका बावार्थ्याचें जावंक जाय म्हणून बघता. जेजू खंय आसतलो आनी तो खंय वेतलो, खंयची वाट धरतलो म्हणलें सवाल शिसांक भोव गरजेचें. हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यांनी बापा सरशीन वचूंक जायना मनशांत तो बापा सरशीन वेता म्हूण कळटा. तो आसचो बापा सरशीन, तो वेसो बापा सरशीन, आमकां ताणें आपोवन व्हरचें ताचेच सरशीं, ताचेच मरिफात.